Good evening, my brothers and sisters in UK and back home. It's a freezing and rainy day in UK here. We are standing here to support Captain Widiato and Indian Alliance in Goa. To support Captain Widiato is to save our identity because firstly, Captain Widiato is a nationalist. The young people can explain to their parents what is a nationalist. And second, he is a congressman. We don't want chronic capitalists to rule Goa and use our resources for the benefit of few people. So I beg to all of you this time to help Captain Widiato and send him in Parliament to help and save the Goan identity. I finish my small message with a small example. Congress is a party, single party, which can be broken easily. This example was taught to by my father, and now we have an alliance of 4 different parties. So it is more difficult to break, as you can see. So we need to support this alliance to go further and to have a unity in Goa. With this message, I thank everyone and to support Captain Widiato in coming election and send him in Parliament to save Goan identity. Patrick Bob, तो founder member of RG, तो आता इंडिया एलायन्स मध्ये support करता. आता पळय इंडिया एलायन्साचे सपोर्ट करपा बरें कारण हांव आरजी घाल्लोलो आनी आरजी नासतना हांवें जायती व्हिडिओ काडले आनी जेन्ना हांवें व्हिडिओ काडले न्ही हांवें सदांच मरे मनोजाक वयर दवरलेलो. बट ऑल ऑफ सडन जेन्ना आरजीची मिटींग आसलोली हॉन्सलो मार्केट प्लेस, हांव मरे मिटींगेक मरे जेन्ना तूं लोकांक कन्विन्स करता आरजीक सपोर्ट करपाक त्या टायमाचेर मरे लोक जायती क्वेश्चन करता तूं तेजेर कितकून ट्रस्ट करता. हांवें जायते जाणां अशी कन्विन्स करून मरे तांकां आरजी वदन हाडलोले आनी व्हिडिओय हांवें जायती काडलोले. पण ऑल ऑफ सडन कितें जालें, हांव थिंगा मिटींगेंत सटन क्वेश्चन हांवें घायले म्हणजे लोक जे म्हाका विचारता न्ही हांवें ते तांकां विचारले. व्हेरी फास्ट म्हाका रोखडो ते मिटींग काबार जातोरी तेणी म्हाका हितून भितर घायलो, कमिटीन घायलो एज ए ट्रेजरर म्हणून. आनी ट्रेजरर म्हूण घालतोरी नेक्स्ट मिटींगेक म्हाका त्या हितूंतलो कमिटींतलो काडलो. हांवें प्रेसिडेंटाक विचारलें की म्हाका कित्याक लागून काडलो काय म्हणून. तर तो म्हणपालो तुका म्हणपालो कॉर्डिनेटर म्हूण घायलोलो. हांवें म्हणलें पळय म्हाका कॉर्डिनेटर म्हूण घालूं ना, ट्रेजरर म्हूण घायलोलो. तर तुका खबर ना काय म्हणून. ना आपूण नको. हांवें म्हणलें तूं प्रेसिडेंट तूं कसो नको. सो हितून म्हाका कितें तरी फिशी दिसपाक लागले. आतां तेका लागून तेन्ना सावन हांव भायर सरलो तितूंतलो, कित्याक म्हाका तेंचेर भरवसो ना. पॅट्रिक बाब, हांव सेंट्रल लंडनाक कार्पेंट्री काम करता तेन्ना तूं मुगे वर्कशॉपान म्हाका विचारता मरे सालवादोर हेल्प कर रे, आमी पार्टी घडून हाडल्या गोंय सांबाळपा. पूण म्हाका दिसून येता तुमी गोंय सांबाळपा ती पार्टी ना, ती म्हाका गोंय विकपा सोदता भायल्या गांवांत. हेजेर तूं कितें म्हणपाक सोदता पॅट्रिक बाब? अरे चोय आतां कितें जाणां मरे, जेन्ना इंडिया एलायन्स म्हूण एकठांय जाले तुका दिसता की काँग्रेस आम आदमीचे पार्टीचे बेजार आहा, गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसाचे बेजार आहा, तेन्ना शिवसेना आनी तेंचेर कोणाचे बेजार आहा, तशेंच टीएमसी आनी कोणाचेर बेजार आहा, एनसीपी आनी कोणाचेर बेजार आहा. पूण ह्या बेजार आसोनूय सगळीं एकठांय जाल्यार तें गरजेचें आहा. कित्याक कशें आसा जाण मरे पळय, एकल्याच्यान मरे गोंय सांबाळपा जायना. आमी सगळीं एकठांय जावपा जाल्यारूच तें गोंय सांबाळपा जाता. पूण तितून एक दुखाची खबर हिंग कितें पळय, जो आपूण गोंय सांबाळटा म्हणटा न्ही, जो मनोज परत सगल्यांक घेवन वयता, हांव कोणाक कांय म्हणना. बट म्हाका दिसता तें सांगता हांव, अशें करून गोंय सांबाळपा ना, हो गोंय फोडटा काय दिसता म्हाका. आनी तुमकां कशें दिसता हांव नको, आनी जे पब्लिकायकूय कशें दिसता नको. पॉयंट घेता तो इश्यू जायते घेता, पूण हे टायमाचेर तेणे एलायन्सा जॉयंट जावपा जाय आसलोलें. पण म्हाका जाल्यार तेगेलें कांयच बरें दिसना. या बीजेपी आणि आरजेपी दोगांय मिळून इंडिया एलायन्स टार्गेट करता पळय चोय हय तुगेलें मरे टार्गेट करीत ना मरे. हय सारकें. चोय म्हाका मरे कितें सांगून दिसता जाणा पळय, एक्चुअली ही जी टार्गेट जी हेका कोत्ताय न्ही कोणाक विडियातोक कोत्ता जो मनोज,
जायती हांवें व्हिडिओ पळयल्यात तो बी टीम म्हणटा हेची बीजेपीची पळोवपाक गेल्यार मरे तशेंच दिसता तो मोदीचेर केन्ना उलयना तो अमित शहाचेर कांय उलयना तो प्रमोद सावंताकूय कांय म्हणना आनीक हितून पळोवपाक गेल्यार मरे लोकांक चिंतपाची गरज आहा लोकांक कशी चिंतपाचें बारीक नदर मरे मनोजागे स्टँड कसो आहा तो मनोज सांगता सो कितें सांगता रिजनल पार्टी हिंगा आहा हुंय पंजाब आहा दिल्ली आहा आपणाच्यान कित्याक वचना बाबा तुगेले पर्सेंटेज आहा ती 10% आहा कोणूय सांगतलो तुवें वचप न्ही म्हणून हांवें पासून हिंगा आमचे आरजी मेंबर आहलो तांकां पासून सांगलोले मनोज तर MP इलेक्शनाक वयता कॉन्टेस्ट करपाक जाल्यार तो बी टीम म्हूण बीजेपीची म्हूण प्रूव जातलो म्हण आनी हे हांवें तांकां पयलीं सांगलोलें आनी तेन्ना तेणी म्हाका सांगलोलें मनोज बसपाना म्हणून इलेक्शनाक आतां कित्याक बसता बाबा तो रुबट आहा तो हांव नका हांव तेका कांय म्हणना हांव तेका कांय वळखना तेणी पासून मातशी चिंतचें हांव तेका पासून कांय म्हणना पूण तुमगे सुप्रीम आहा तो सारको ना आनी कितें रे कोणाकूय हे लेमडे लाचार चिरी मिरी घाटी पट्टीवाले कितें बरी मनशां मरे तोंडा मरे बरें दिसना क्वॉलिफायड बरें तूं बरें कोण उलय रे बरें कोण दुसऱ्याक सांग एकठांय आलोले तूं सगळ्याक पयस करता आनी एक म्हाका सांगून दिसता तूं म्हणटालो हुंय आगशी मिटिंगेक इलेक्शन जातोरी आमी हुंय थोडी पडले आपण पळयतले म्हणून तितून एक सांगून दिसता म्हाका तुवें थिंगा स्टेटमेंट दिलो जाय